आता खबरो विस्तारात सर्वोच्च न्यायालयान शेनवारा अयोध्या राम जल्मभूमी जमीन वाद प्रकरणात आपली इतिहासीक सुनावणी जाहीर केली. ह्या निर्णया प्रमाण हिंदूंक विवादीत जमीन दिवपाचो जाल्यार मुसलमान पक्षाक दुसऱ्या सुवातेर 5 एकर जमीन दिवपाचो आदेश सर्वोच्च न्यायालयान दिला. तशेंच केंद्र सरकाराक आदेश दिला तांच्यांनी सरकारी ट्रस्ट करचो जो मंदीर निर्माण करपाची वेवस्था करपाक शकतले आनी मुसलमान पक्षाक जी जमीन दितले ताचेर फुडल्या 3 म्हयन्या भितर निर्णय घेवचो म्हण आदेश दिला. ह्या निर्णयाचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी आप पक्षान स्वागत केला. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. राम मंदीर ह्या विशयाचेर सुप्रीम कोर्टान जो आज वर्डिक्ट दिलो, आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टाचो वर्डिक्टाचो आदर राखपाक जाय. आनी सुप्रीम कोर्टान जो निर्णय दिल्लो आसा तो सगळ्या जाणांक मान्य आसा, आमी तो मान्य करून घेवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता गोंयच्या तमाम सगळ्या जनतेनी, म्हणजे इरिस्पेक्टीव ऑफ द कास्ट एंड क्रीड, सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक हो निर्णय मान्य आसा. सगळ्यांनी त्या निर्णयांचे स्वागत केल्लें आसा आनी खंयसरूच म्हणजे कसलोच तंटा भेदभाव न करता गोंयान सगळ्या. हांव आज सकाळ पासून मॉनिटर करतालो, 144 कलम जरी लायिल्ले आसत जाल्यार सुद्दां आमकां खात्री आशिल्ली की गोंयान अशा पद्दतीचो इन्सिडंट्स केन्ना जायना. गोंयान सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णयाच्या सदोदीत आदर राखलेलो आसा तोच कन्सिडर करून आज शेनवार आसतना सुद्दां हांव हेडक्वॉर्टर्सान आशिल्लो. ऑलमोस्ट आय मीन DGP, कलेक्टर साउथ, कलेक्टर नॉर्थ ह्या सगळ्यांच्या ऑफिसा कडेन सकाळच्यान म्हजे ऑफीस हांव स्वता कॉर्डिनेट करीत आशिल्लो. बट खंयसरूच अशा पद्दतीचो कसलेच इन्सिडंट्स जो आसा वो जावंक ना त्या बद्दल हांव सगळ्या गोंयकारांचे आभार मानता. आनी खरोखरूच तांच्यांनी ह्या निर्णयाचे, म्हणजे आमी जशें म्हणटा की आमी ह्या निर्णयाचें स्वागत केलां. ओके, खंयसरूच भेदभाव न दवरता, म्हणजे हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन हे सदोदीत सर्वधर्म समभाव म्हणून गोंयान राविल्ले आसा. हाज्याय फुडें म्हणजे फाल्यां परवां केन्नाच म्हणजे राम मंदीर आनी जे दिला वर्डिक्ट त्या विशयाचेर गोंयान खंयसरूच दुजाभाव जावचो न्ही किंवां खंयसरूच दोन समाजा मदीं जाती मदीं भेदभाव किंवां तंटो जावचो न्ही. सर्वधर्म समभाव सद्भावना ही सगळ्यांनी टिकोवन दवरचे. सर्वोच्च न्यायालयाच्या खंडपीठाच्या 5 जुजांनी आज जो एकमतान निर्णय दिला अयोध्या राम जन्मभूमीचेर ताचे आमी स्वागत करता. गोंयचो आम आदमी पक्ष ह्या निर्णयाचे पुरायपणान स्वागत करता. आनी हो निर्णय चळणुकेन हाडटना शांतीकायेन वापर जातलो अशी आस्त बाळगिता. त्याच परीन हो इतल्या वर्सांचो पोन्नो वाद आतां सोंपलो म्हणून आमी खोशी परगडायता.